नमस्कार कर तुमकां जलेश राणे कित्याक म्हळ्यार हांव यूट्यूब केल्लो आसा, पयल्या बी केल्लो आसा आनीक आतां बी मागीर यूट्यूब चालू आसा. आज ही परिस्थिती मागीर कित्याक काय म्हळ्यार घालची काय म्हळ्यार आमगे पब्लिकाक बी कळूं जाय. कित्याक काय म्हळ्यार आज आमगेले जमनीची असली परिस्थिती जाला. आमगेले आजे आले 3 जाणां नांव आशिल्लें. नायक बाळकृष्ण हाडू, नायक जोगू हाडू, नायक आपा हाडू. ही जमीन आशिल्ली तेमगेली 3 जाणां आहली. 2 जाणां डिवायड जावची आसा. अजुनूय जालें ना. समायिकक आसा. कितलीं वर्सां जालीं. आजी पंजी जालीं, 60 वर्सां जालीं आनी आमगेले ते चलतेत आसा. आनी तेजे स्टे येयले रोड खिंचे खंयी कसलें कांय जावत ना. जाल्यार आज हे आमगेले MLA सरान येवन घेवन अशी लपडी केला की तेका फंड कमी जाल्लो उरतलो म्हाका दिसता मागेल्या लेकाक. जो आमगेल्या गरीबाल परिस्थिती येयला आनी ही PDO आमगेली पंचायती दवरिल्ली ती NOC दिता. कशी NOC दिता? प्रॉपर्टी कोणाली कितें काय म्हण पळयत ना. पयले पेटी तहसीलदारान येवन डुप्लिकेट करून घेवन एकट्याल्या नांवार करून ही लपडी केल्ली आसा. आनी तशेंच आमी आतां 4 वर्सां जालां सतत बारके दुकानांतले पयशे करून घेवन व्हरून घेवन तहसीलदार ऑफिसाक DC AC सगळ्याक दिवन अर्जी मागेली बॅग भरील आसा. इतले बी आमगेले MLA सराक कळटा ना. जे तुगेली जमीन आसा म्हण ती सगळ्या जमीन जाता. तुगेली तूं 2 गुंठी म्हाका दिता. कोणाल्या जमनीचेर तूं येवन अधिकार करता. तुका फंड घालता जाल्यार मागेली घरा घालना कित्याक? 15 लाख घालना कित्याक घर मोडिलें? आं तूं एक MLA जावन घेवन गरीबा पळयता काय तूं पयशेच धाडटे रपता? आं आज तुवें परिस्थिती आमगेली अशी हाडला की आज फाल्यां हांव कितें तरी जालो तूं जबाबदार. आनी ही PDO पंचायती आमी दवरिल्ली आमगेली किन्नर पंचायती. आज सकाळ गेल्यार पंचायती म्हणटात NOC दिली ना काय दिली ना म्हण. आनी आतां कोणाक कोण सांगतात NOC दिला 1 म्हयनो जालो म्हूण. हे कोण करता? पुराय तुगेलेच राजकारणी काय आमगेले पब्लिकाल बी कितें आसा? आज मागेल केलो फाल्यां आनी कोण मुंबय उरतलो तेगेली प्रॉपर्टी पुरा खातलो तूं? खातलो? तुका तर खरें उरत तूं फाल्यां यो आनी जे कोणी तुका एकट्याली प्रॉपर्टी म्हणला तेका बी घेवन यो. हे मागीर लास्ट स्टेज. कित्याक काय म्हळ्यार हांव इतलो पावनाशिल्लो आनी आज म्हाका कोणा उलयची काय अशी गरज ना. कित्याक काय म्हळ्यार मागेली आजी आली प्रॉपर्टी ती. म्हाका 1 रुपया अजून खर्च करूं मेळटना जाल्यार मागेलो प्रॉपर्टी कितें? तूं दुकान भरिल्लो तेन्ना येयलो 1 रुपया दिलो म्हाका? उदक भरिल्लो तेन्ना येयलो 1 रुपया दिलो? तुगेलो फंड दितालो? हो फंड खिंच्यान येयलो तुका? पब्लिकाक 10 जाणां लोकांले जमनीचेर फाल्यां 5 लाख ते देवते कडेन घालून खिंचो फंड येयलो तुका? आनी तूं सांगता कितें दादागिरी केला पुलीस धाडून दिता म्हणून. तूं पुलिसा बी घेवन यो आनी तूं ही फायलीचेर कोणाले एकट्यालें नांव आसा पळय ती बी घेवन यो. आनी जे आमचे कडेन फायल आसा ते बी कायदेशीर. उगीत कितें MLA जालें म्हूण कितें करनाका. पुराय गांव घेता तूं इगत? तुगेले पळय जे पब्लिकाल पळयत ना मागेले पळयत ना गरीबाल पळयत ना. आज पब्लीक हिंगा गांवांक धंदो हे ना जावन कितले लोक तळमळटात. तुगेले पयसो असोच वयता मरे. आं कित्याक फॅक्टरी घाल्यार जायना? आं आशिल्लें आमगेली आजी पंजाल जमीन तूं घेता तशें जाल्यार आमकां ही कागदपत्र कित्याक दिलात? बाळकृष्ण हाडू, जोगू हाडू, ओल्ड रिकॉर्ड हे कोणी दिले? तुमी तहसीलदार कित्याक आपयता आमकां? AC DC कित्याक आपयतात? आमगेले कितें आसा म्हण आज करून दिता फाल्यां दिता करून दिता म्हण न्ही. आनी हेजे पयलीं तेका कांयच फंड येयलो ना. तेका फंड येयलो मडगार घायलो मरे तुमी 40 लाख. कित्याक घायले? तक्रार अर्जी आसा म्हणत. आनी ही आज तुमी घायला आनी अचानक आमी ना आसतना हांव गोंयांत गेलो मागीर बापोल भाव चवथी गडबडे उरलो. तुमी येवन घेवन रातोरात कितें रोड करून वयतात? तुमकां इलेक्शन येयलें म्हण घेवन आतां इलेक्शनाक नाचूंक? अरे बापयान दो लोक ते मरूं लागला गळपास घेवं लागला. तेमचे साटीर पळया कितें. आमगे कारवार लोक कितलो कमी जालो. हे सोरो बंद करा. सोऱ्यान हेजेन कितले लोक मेले. तुका वोट खिंचे मेळटले मुखार? आं तूं कारवार आमगे पब्लिकाक पळयन जाल्यार मुखारान तुका खिंचे वोट मेळटले? तूं गरीबाले ह्या जमनीचेर आज येवन पावलो कित्याक? तुका जमीन आनी नाशिल्ली? आं आशिल्ली काय नाशिल्ली? तूं आज हें सांगलें न्ही. तूं फाल्यां यो पुलिसाक घेवन यो आनी तूं कोणाक घेवन येवचें यो आनी मागीर उरलें. पयशे कमी जाले तुमकां? राजकारणी पयशे कमी जाले? पब्लिकांच्यान खावन पब्लिकाक घर ते मागीर झपता. 3 वर्सां जालीं. दुकान उदक भरिल्लो तेन्ना 1 रुपया दिला तुमी? आनी आमगेले घर टॅक्साक ताबडतोब येता तुमी. आज 380 रुपया टॅक्स दिन जाल्यार हें करता म्हणटा. घर मोडील कोण दिवचें कन्न? तुमी रम जाल्ल्याक घर दितात? हांव एकच म्हणटा की हांवें फूल सगळें केलो तहसीलदार DC AC पुलीस सगळे कडेन वचून येयला. मागेले राज लास्ट हे फाल्यां आनी हेतू फाल्यां हांव उरलो बरो आसा आनी उंच जाल्यार बी म्हाका कांय बेजार ना. कित्याक मागेलो संवसार ना, आवय बापूय कोण ना, मागेलें रिलेशन कोण ना. कित्याक म्हण हांवें पळयलो कितली वर्सां जालो हांव तळमळीत आसा. आनी मागीर खूब जाल्यार म्हाका खूब फ्रेंडान हेल्प बी केल्लें आसा. आनी हे मागीर लास्ट स्टेज. आनी हेतू भितर हांव कितें जाल्यार हेतू कारण कोण काय म्हळ्यार PDO आमगे पंचायतीची आनी पयलीं केलें तहसीलदारान ते जमनीची सारकी करून दिन जावन. आनी तशेंच आज हो MLA आमगेलो आनी ह्या MLA हेजेन कितें तरी जावं म्हण घेवन हांव बी एक कितें तरी सुसायड जावं कसलो तरी जालो एक नांव उरतलो. आनी हेजे मुखार लोकांले कोणाले जमनीचे कसले कोणाले कितें जावं जायना. जो MLA जालो MLAच रबू जाय. गांवांक कोणाले येवन घेवन कसले कन्नू जमनी प्रॉब्लेम
जावं कसले कसले हेका भितरले राजकारणी पयशे आसा म्हूण घालून घेवन करचे ना. हांव देवा कडेन एकूच मागता की आमगेले गांव सुदारण जावूं, आमी हेजे पेक्षा व्हड जावूं आनी जे आमगेले आजी पंजाल सगळ्या प्रॉपर्टी आसा तेमकां समा एक मेळूं, एकट्या नांवार जावची नाका म्हूण घेवन हांव देवा कडेन विनंती करता आसा. आनी तशेंच हांव म्हागेलो बी देव करून घेवन ह्या 2-3 वर्सां हांव देव करता आनी फाटलो लागून आजी पंजा बी करता आनी तीच जमीन आमगेली आसा. जर म्हाका तर ती जमीनच मेळना आनी हांव देव कित्याक करूं? तूं तशें म्हणून एम.एल.ए. सरान सांगलें न्ही, फाल्यां आमी थंय तर आवाज कित्याक करत पुलीस घेवन येता. तूं पुलिसा बरोबर आमगेले त्या घराल मनशां बी घेवन यो आनी तें कितें आशिल्लें फायनल करया. हांव एकूच विचारता, एम.एल.ए. सर तूं तो खरो तर जावत न्ही, फाल्यां तूं त्या देवते कडेन देवस्थान आसा न्ही थंय यो. इतलेंच म्हागेली रिक्वेस्ट आनी म्हागेलें कांय ना. आनी हेजे फुडें हांव उरलो बरो आसा. कित्याक म्हळ्यार हे पब्लिकाक हांव घाईल आसा आनी पयल्या बी घाईल आसा. हेतून म्हागेलें हेका तेकात कोण ना आनी हांव कितें जालें तर कांय बेजार ना. आनंदा वयतलो कित्याक म्हळ्यार हांवें कसल्या कोणाक गुण केलें ना, कांय ना, कांय ना. हांव खरें उलयतां, फुडें उलयतां. फाटल्यान कोणा उलयना. हांव देवस्थानां सुद्दां मिटिंगाक गेल्यार फाटल्यान कसलें उलयना. मुखारच उलयतां. कोणा बी कसलें कितें उलयत जाल्यार डायरेक्ट उलयतां. तेन्ना म्हागेलो बी बी.पी. वाडटा आनी सगळ्याक वाडटा तें बी खबर आसा. जाल्यार आमी गांवां एडजस्ट करून आसा. सगळे लोक पब्लीक बरें आसा. म्हाका कांय बेजार ना. तशें म्हणून एक पब्लिका हें करचे म्हागे फ्रेंडा साठी फाल्यां कितें तरी जालो, हो एक आशिल्लो बडबडटालो, अशें तशें कितें तरी जावं म्हळ्यार एक लोकांक कळूं कित्या खातीर ही म्हागे आजी पंचालीच प्रॉपर्टी. हांव दुसऱ्या प्रॉपर्टीक गेलो ना हितू पर्यंत. म्हागेल्या बापायन बी गेलो ना. बापायन कोणालो ₹1 बी घेवन गेलो ना. तशें म्हणून हांव एक देवा कडेन हें करून घेवन आज म्हागे घरवे आवय मल्लिकार्जुना निरंकारा महादेवाक जे आमगेले जमनीचेर कोण कोण येयला पळय तेमकां बुद्धी दिवंक घेवन तेमगेले आशिल्ले कडेन जमीन तितलीच उरूं आनी तेमगेले जे आमगेले फाटीं लागील पळय तो देव पळयतलो तेमकां. तुमकां कमी पडली न्ही जमीन आमकां येवन सांगूं जाय आशिल्ली, बरें करून उलोवं जाय आशिल्लें. आज 60 वर्सां जालीं आमी जमनीचेर काय करनासतना आसात. ते दुकानाक लॉन मेळना. तुमी लॉन दिवंक ना. कित्याक दिवंक ना समायकाक? हां? तें पळयत ना तुमी? हां? कोणाले बरें करूं वचा रे. पयसोच धाडटे रमनाकात. दाळून घेवन मागीर भायर वयता तो. कितें तरी बरें करा आनी इतलेंच आनी तुका कांय विचारचें ना आनी तूं फाल्यां यो. कित्याक काय म्हळ्यार हांव बी बेजारलो आसा. कितलीं वर्सां जालीं पेपर घेवन बेजार जालो. कित्याक आसूं म्हणून हांव पेपर घेवन वयता न्ही. तहसीलदार कित्याक यो म्हणटा. आज यो फाल्यां यो. एप्लिकेशन कित्याक दी म्हणलो हितू पर्यंत जमनीचेर समायकाचेर. कित्याक हितू पर्यंत हेजे पयलीं रोड कित्याक केलो ना? मडगार कित्याक आयलो 40 लाख पयले पटी सँक्शन जाल्लो. बील कित्याक केलें ना पयले पटी? डुप्लिकेट कितें करून घेवन येता तुमी पयशे आसा म्हूण घेवन? तुमकां बरें जातलें. पब्लीक हे गरीबाले हेका सतयले तुमकां बरें जातलें. बरें जाताल्यार तुमी या फाल्यां. हांव जिवाक हेका तेका कसलें भिना. म्हागेलें कोण ना. म्हागेलो देव आसा. मल्लिकार्जून, घरतर देव आनी निराकार आनी महादेव, ग्रामदेव. ह्या देवाक लागून तुमी सुद्दां येवं जाय. हांव पयले पटी बी सांगलां ती एक देवा मुखार यो, सगळें सांग, देव धर्म कर, सगळें कर. तें बी सांगलां. कोण करतलो? 10 जाणांलो देव? तूं जमीन खावची आनी तूं विकची आनी हांव जमीन करचो? देव करचो? तुमी दोगूय जाण फाल्यां येया. पुलिसाक धाडून दिल्यार हरकत ना. आमी पुलिसांक मार खावूंक बी तयार आसा हांव. जावं भितर व्हरून घालचें बी तयार. सगळे हितून तयार आसा हांव. एनी टायम कित्याक काय म्हळ्यार म्हागेलें हेकात ना तेकात ना. लग्न जावन संवसार जावन कितें करता? पोरां तारा तितलेंच न्ही मुखाल वयचें? हां? तितलेंच न्ही? तुमी आतां कितें करता एम.एल.ए. जावन? तुमी तुमगेले हेकन घेवन तितलेंच रबला न्ही? लोकां पळयतात? ना तशें म्हणून म्हणटा. आतां तुमी ते चोरयेन रोड केल्लो आसा. डुप्लिकेट पी.डी.ओ. सायन दिल्ली आसा. एन.ओ.सी. दिल्ली खंय. आमी गेले तेन्ना दिल्ली ना म्हणली आनी हेजे पयलीं कोणाक कसलें दिल्लें नाशिल्लें. तें म्हाका खबर आसा आनी देवाक खबर आसा आनी आमी जे कागदपत्र करतात आजी पंजे म्हणून बाळकृष्ण हाडू, जगू हाडू, आपा हाडू हे तिगो आजी आमगेले. आज्या नंतर आमगेलो बापूय येवूं जाय आशिल्लो. जे बापूय आयलो म्हळ्यार समायकाक आमगेलो काका तेतू आशिल्लो आनी ते गेलो. तशें म्हणून हांव तुमकां विनंती करता आसा. हेतू कितें तरी हांवें जवाब बी उलयले उरल्यार बी चूक जावंक मारता. कित्याक हांगा आज म्हागेलें प्रेशर इतलें वाडिल्लें आसा की हांव सकाळच्यान आज जेवलो ना. आज तहसीलदारा कडेन गेल्यार तहसीलदार ना. तेमी दुसरे लोक कित्याक कितें सांगतात. म्हाका खबर आसा तें आतां न्ही. हांव कितले वर्सां जालो जमनी हितू वयचूं लागून. जे दुकानार ₹10,000 ₹1 कमयचो पुसयचो घेवचो वयचो. झेरॉक्साक ना म्हणल्यार 15-20 हजाराक म्हागेले झेरॉक्स जालां. दिल्ली झेरॉक्सच ना. तशें करनाकात. कितें तरी एक फायनल डिसिजन कर. तुगेल जाल्यार तुगेल म्हूण घेवन प्रॉपर्टी पुरा घेवन वचूं हरकत ना आनी आमगेल जाल्यार आमकां म्हूण घेवन समाय कितें एक विचार करून घेवन हें कर. उगीच कितें करनाका. फाल्यां तर हांव मन घेवन हांवें म्हागेलें तर मडे तर जळय नाका आनी त्या जमनीचेर दवर म्हणटा न्ही हांव हेकात न्ही तेकात. हांव सांगिल्लें तसो करता आनी करून वयतलो. हें मात्र पक्का. तशें म्हूण तुमी एक म्हागेलें लास्ट हें आनी हांव तहसीलदार जावं कचेरी कसले वयतना. पी.डी.ओ. हे ते खंय वयतना. आनी ती पी.डी.ओ. ती कोण येयली पळय ती ताबडतोब फाल्यां येवची म्हूण घेवन हांव तेमचे कडेन बी आशिर्वाद करता. तशें म्हणून अचानक हांव सादा असो नॉर्मल व्हिडियो केला. कित्याक काय म्हळ्यार कोणी एकदम घेनात. कित्याक म्हण कांयच कळनासतना कितें कशें घेतले. तशें म्हागेलें एक लास्ट हें आनी कित्याक म्हळ्यार फाल्यां जाल्लें हें डिसिजन फाल्यां नाल्यार हें जायना.
आनी फाल्यां तर जायना आमगेली प्रॉपर्टी पुरा गेली हिसोब मागीर देवा कडेन एकूच इच्छा येवन बरें करून येवचां आनी बरें करून वयचें देव बरें करूं तुमकां.